सालिगांव हांगासरचे मुख्यमंत्र्यांनी ह्या संदर्भात योग्य कडक अशी भूमिका घेतिल्ली आसा. कारण हें जें कितें जालां ताची चवकशी करून कोण कल्प्रीट आनी हें आसा ताची योग्य ते हातूंत भितर वतले. आनी उदोगीन एक स्टेटमेंट केल्लो की जी आतां क्रायम्स वाडल्या ती काँग्रेसच्या काळा वयले म्हणून. पूण आतां खंय तरी RGP म्हणटा की फाटलीं 14 वर्सां तुमचो सरकार आसलो. तुमी कितें म्हणूंक सोदता काय? ताणें परत एकदां ताजेर तो स्टेटमेंट परत एकदां म्हणचो. हांवें म्हटलें जें हाजे पयलीं काँग्रेसीन पळय जें बीर येयलें, तुमी कितें म्हटलें की क्रायम जाता, भायले लोक सगळे हें जातात, तेन्ना हे त्या वेळाचेर काँग्रेसीन जेन्ना बीर येयल्ली ताजी फळां म्हणून अजुनूय स्टेटमेंट आसा. म्हणजे कशें आसता, तूं रोयता आयज पण 10 वर्सांनी ताजें मूळ ती खावची पडटा, आमची दुसरे पिळगेक खावची पडटा. आनी ती आतां सगळे पळय जे सगळे बॅलन्स पळय इम्बॅलन्स जाला बी म्हणटात, लोक सगळो येवन रावलो म्हणटात, मागीर नांवां वेगळीं जाली पळय म्हणटात. प्रत्येक जाण गोंयांत येवन आपूण हांगा रावपाक सोदता. प्रत्येक जाण सेकेंड होम गोंय म्हणून चिंतता. कारण गोंयची एक ख्याती आसा की गोंय एक थंड, गोंयचो समुद्र किनारे आसतले, गोंयची सगळे हांगा चर्चीस देवळां हें सगळें आसतलें आनी गोंयांत सुशेगाद म्हणून सगळें आसा म्हणून. पण ह्या हातूंत भितर एक कडेन अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की त्या वेळा वयल्यान पासून भाडकारूय आपापली जागे विकपाक लागल्यात. कारण तांची घरची कितें तरी वेवस्था अशेंच म्हटलां हांवें, परत काडून हांव खंयच स्टेटमेंट चेंज करूं ना. 14 वर्सां म्हणटा त्या वेळाचेर हय. आनी म्हणून आतांचें पळय डिटेक्शन जें आसा, जें सरकार वेवस्थीत पोलीस आनी तातूंत भितर फाटल्यान रोखड लागता, खंय तरी गोळीबाराचें प्रकरण जालें, खंयचें आनी कितें जालें, डिटेक्शन जितलें फास्ट पळय करता ताजो जर पर्संटेज जर आसा तें काडून पळयल्यार तुमकां लक्षांत येतलें. पूण ते म्हणटा फाटलीं 14 वर्सां BJP सरकार आसलो तेन्ना मनोहर पर्रीकरय CM आसले. सो हे सगळें त्या टायमार म्हणजे 14 वर्सांचो डेव्हलपमेंटूय जरी उलय म्हणून सांग, तो दिसती पडटा, पूल दिसती पडटा. 14 वर्सान फेरीबोटीन हांगसरल्यान त्या वटेक क्रॉस जाताले, 2-2 वरां रावचे पडटाले. आयज त्यो फेरी ना. 14 वर्साचे पयलीं 6 लाख पॉप्युलेशन आसलें इनिशियली तेन्ना लिबरेशन. आयज पॉप्युलेशनूय 15-17 लाखाचेर गेलें. ताजे नंतर 17 लाखाचेर हें ऑफिशियली म्हणजे जें हांगा वोटर रोलाचेर आनी तुगेले भुरगीं आसा पॉप्युलेशन सेन्सस म्हणटा सेन्सस. पण अनेक लोक अशे जे आसात ते हांगासरले न्ही, तांचे सेकेंड होम म्हणून आसा. परत टुरिस्टीक जो हांगा हें जो आसा फुटफॉल आसा तो 1 कोटीचेर पावलो. ऑफिशियला कडेन आसा, हें ऑफिशियला कडेन आसा. सो गोंय येदें अशें गोंयांत कितले पर्यंत करपाक जाय, गोंय सॅच्युरेशनाचेर आसा काय ना हाजेर सगळी डिबेट जावंक जाय. आनी आमचे म्हालगडे जे गोंयकार आसा ते हाजेर बारीकसाणेन तातूंत उलयता. आनी त्या हातूंत भितर कायद्याच्या परवीन भितर अनेक गजाली आसात त्यो करपाक मेळटा काय ना ते तरी पळोवंक जाय. म्हणजे हांव हांगासर आसा तो हांव फाल्यां महाराष्ट्रांत कोणी म्हणटलें हांव फाल्यां महाराष्ट्रांत किंवा कर्नाटकांत वचून जागो घेवंक शकता, तशें भायले बी हांगा ते खंय तरी तांचेर बॅन हाडले जाल्यार हेच भाडकार हेच जे लोकांचे जागे आसा ते म्हणटाले की म्हणजे हो विशय डिस्कशनाचो नाल्यार तो विशय ट्विस्ट जावंक न्हय, तेंय बीन आसपाक जाय. म्हणजे ते जागे कोणें सरकारान घेवचे काय, इतले जागे घेवन सरकारान आपल्या कडेन दवरपाक सरकारान त्या भाटकारांक सर्कल रेटी प्रमाणे पयशे दिवपाक सरकारा कडेन इतलें हें पण आसा काय, म्हणजे तांकां विकपाक दिवप ना काय. जागे कोण विकतात तर जागे विकतात म्हणजे प्लॉट्स आनी हे ते विकता कोण, गोंयकारच न्ही आमचेच लोक विकतात न्ही. आपल्या चलयेक लग्न करपाक कोणा कडेन पयशे आसना किंवा कोणाक आपले ते डिवायड करून घरांतले 4 कोणाचे वांटणी करपाक जाय आनी म्हणून ते लोक येतात न्ही हांगा. President, you mean to say the migrants are responsible for all this crime? सी हांवें कितें म्हटलां, आमी गोंयकारूय रिस्पॉन्सिबल, हांवूय रिस्पॉन्सिबल, तूंय रिस्पॉन्सिबल, एवरीबडी इज रिस्पॉन्सिबल, एवरीबडी इज रिस्पॉन्सिबल. कारण गोंय आसात तशें आमचें निसर्ग इतलें बरें सुंदर. But why the crime is happening? निसर्गाच्या बाबतींत नोके सर, क्रायम रेट डिटेक्शन हें आसा तोय काडून पळया. आनी हांव खंय कंपॅरिजन करना हें Detection सरकाराचें is good, but crime is happening. No, sir. Crimes are happening. ना कोणी म्हणला गव्हर्नमेंट स्टेप्स घेता म्हणटा पूण एवरी टायम जेन्ना तुम्ही म्हणटा की गव्हर्नमेंट स्टेप्स घेता क्रायम्स वाडत वता. तुका परत एकदां सांगलें न्ही हांवें, सरकार ह्या डिपार्टमेंटांतले म्हणजे होम डिपार्टमेंट तें कप करपाक लागून और तें काडून हें करपाक लागून वेवस्थीत आपली भुमिका घेत आसा. आनी तें पुलीस खातें जें आसा सरकार आसा तें करता. मुख्यमंत्र्याक विचारात हें सगळें, मुख्यमंत्री तुमकां फूल डिटेल्स दितले. पुलिसांचो इन्वॉल्वमेंट पडचें हितून आशिल्लें. हें सगळें सरकाराचें. हांव पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष, हांव संघटनेच्या संदर्भांतल्यान उलयतां. सगळी संघटना एक जावपाक जाय, लोक एकठांय जावपाक जाय, पक्ष कसो फुडें वचपाक जाय ह्या संदर्भाच्यान खंयचो प्रश्न विचार सरकाराचेर प्रश्न तुमच्या पार्टीचेर इम्पॅक्ट जाता न्ही त्या पार्टीचे हाजो हांवें तुका उत्तर दिल्लें आसा, पार्टीच्या संदर्भांतलें तुका उत्तर दिल्लें आसा. ताका हांव उत्तर दिवपाक बांदिल्ल ना. सरकार मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तुमकां सरकाराच्या संदर्भांत ह्या सगळ्याची म्हायती तुमकां दितलो.
पण पार्टीच्या उदोड प्लॅटफॉर्माचेर तुमी जेन्ना पळय विचारिल्लें की अशें अशें जाता ताजें तुमकां उत्तर आमी तांकां कितें दिल्लें की तें उत्तर तुका परत रिपीट केलें हांवें म्हणून तुमी म्हटलें कोण तरी म्हणटा की दामू अशें म्हणटा आनी तशें म्हणटा म्हणून आणि अनेक विषय आशिल्लो तो सिद्धार्थ मेट्टी हा पळय मोबायल तेणेन म्हणाले. तो कन्नड लीडर